10वो आंतरराष्ट्रीय योगा दीस आयच्या दिसा फकत भारतानूच न्हय तर संवसारांतली कितलींशींच राष्ट्रां आयच्या दिसा योगा करतली। योगा हो एका दिसा करपा सारको नासता, तो सदांच करपाक जाय आनी आयज आमी शिकयतले ते भुरगीं आमची सदांच कशी करतली। योग हो आजच्या दिसा आंतरराष्ट्रीय दीस म्हणूनच ना करता, सदीत करचो जेणे करून कितें आहा जो यंग इंडिया कॉन्सेप्ट जो आमचो भारत देशाचो आहा तो दवरपाक आजच्या भुरग्यांक मोटिवेट करचें आनी जे आजकाल आमचे 60 क्रॉस केल्ले तांकां सगळ्यांक सदृश्ट दवरपाक म्हणजे हेल्थी दवरपा खातीर हो योग सगळ्यांक मदत करतलो। तेन्ना योगाचे जे महत्व आहा ते भारत देशांतल्याच लोकांक जाता, आंतरराष्ट्रीय लोकांनी मान्य केल्या ते समजून प्रत्येकानी योग करचो आनी हेल्थी रावचे। थंयसर आज आमकां योग लोक परफॉर्म करतना दिश्टी पडटात आनी ह्या योगाचें म्हत्व जें आसा, पारंपारीक म्हत्व जें आसा, योग आमच्या भारतांत ताची सुरवात जाली आनीक ताची सुरवात जावपा फाटलीं कारणां कितें तर मनशाचें शारिरीक स्वास्थ्य ताचें मानसीक स्वास्थ्य जें आसा तें बरें उरचें हो ताच्या फाटलो एक मूळ उद्देश आशिल्लो। आनी म्हणूनच हो योग जो आसा प्रधानमंत्र्याक अशें दिसलें की आमी सगळ्या जगाक ही आमची देण जी आसा ती सगळ्याक दिवची आनी म्हणूनच आयज आमी पळयतात की फाटल्या 10 वर्सांनी वेगवेगळ्या राष्ट्रांनी योग जो आसा, जावं ती अमेरिका म्हणा, जावं ती जर्मनी म्हणा, जावं ती पोलंड म्हणा, सगळ्या राष्ट्रांनी आयज योग परफॉर्म करतना आमकां दिश्टी पडटा। भायले देश हेजो मॅक्सिमम फायदो घेवपाक लागलेलो आसा, कित्याक ही जी योगा आसा ती आमची भारताची संस्कृती आसा, जी संस्कृती आयज आख्खे जगभर पसरलेली आसा आनी योगा म्हणटा हे सारकें एक मेन जो पार्ट लायफाचो जावन पडलेलो आसा। जशें पयलीं आमी म्हणटाले एक्सरसायज जाय आसली, तशें आयज सगळे एक्सरसायजच्या निमतान हो योगा इज द बेस्ट वे फॉर द फिटनेस फॉर द बॉडी आनी म्हाका दिसता आख्खे जगभर हे सगळ्यांनी हेजो बेनिफीट घेतलेलो आसा। ते निमतान आयज आमी योगा डेच्या आमच्या मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन आमी आयज ऑर्गनायज केल्लो आसा।